आयच्या प्रेस कॉन्फरन्साक सगळ्यांचो येवकार. आय एम जॉइंड विथ डॉक्टर स्नेहा भागवत, प्रेसिडेंट ऑफ द काउन्सिल फॉर आयुर्वेदा. वी हॅव डॉक्टर निलेश कोरडे, प्रिन्सिपल गोमंतक आयुर्वेद कॉलेज शिरोडा, आणि आमचे वांगडा आसा बाकीचे आमचे आयुर्वेदिक डॉक्टर. आयच्या प्रेस कॉन्फरन्स आपोवपाचो एक उद्देश म्हणजे काल ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर ऑफ गोवा डॉक्टर प्रमोद सावंत, आयुर्वेदिक डॉक्टर प्रमोद सावंत यांच्यानी एक ऐतिहासिक घोषणा केल्ली आसा, जाणी करून गोंयान एक सेपरेट आयुष मिनिस्ट्रीची स्थापना जावची आसा. ही आमच्या सगळ्या आयुर्वेदिक डॉक्टरां खातीर आनी इवन गोंयच्या जनते खातीर एक मोठे आव्हान सरान दिल्लें आसा. बजेटान हेल्था खातीर एवरी इयर जशें जाता तशें बऱ्या पद्दतीन बजेट प्रस्तूत जाल्लें, सगळ्या समाजाक धरून आनी सर्व समाज उपयोगी अशें हें बजेट जाता आसतना आमकां दिसलें की आयुशा खातीर सुद्दां भरपूर कालच्या बजेटान जशें मिनिस्ट्री ऑफ आयुष गव्हर्मेंट ऑफ इंडिया, प्रायम मिनिस्टर श्री नरेंद्र मोदीजी हांचें जशें विजन आसा त्या विजनाक धरून आमचे ऑनरेबल CM डॉक्टर प्रमोद सावंत हांणी सुद्दां कालचें बजेट प्रेजेंट केलें. तातूंत आमकां मिनिस्ट्री डिरेक्टरेट ऑफ आयुष जावं नवीन जे कॉलेजीस आसा, म्हणजे आमची आयुर्वेदिक कॉलेज जी 32 वर्सां पासून आसा तांकां ग्रांट्स दिवप आसूं, किंवा गोवा आयुष वेलनेस अँड योगा पॉलिसी 2026 हो एक व्हडलो निर्णय जावन ह्या पॉलिसीचे काल म्हणटात तशें ताजी स्थापना जावन ताजी उद्घोशणा जाली कालच्या बजेटान. आनी त्या पॉलिसीच्या अंतर्गत तुम्ही पळयलां आसतलें की फाटीं जो एक्सपो जाल्लो जानेवारी 2026, 23rd, 24th आनी 25th, जो फर्स्ट टायम वेलनेस एक्सपो एंड समीट हो जो आयुर्वेदाचो आनी योगाचो एक्सपो जाल्लो, त्या समिटान ही पॉलिसी खरी म्हणजे रिलीज केल्ली. आणि त्या पॉलिसीक धरून ताज्या अंतर्गत आता बरेचशे बजेट हेड क्रिएट जातलो, हे काल हाजी घोषणा जाली. हाजे एक मुख्य कारण म्हणजे आमचे काउन्सिल, ताजे नंतर आमचे हांगा आशिल्ले कॉलेजीस, आमचे सगळे आयुष फ्रेटर्निटी, वेगवेगळी असोसिएशन्स आसतली, तशेंच GCCI गोवा चेंबर ऑफ कॉमर्स अँड इंडस्ट्रीज हांच्या जोड पालवान ही पॉलिसी खरें म्हणजे सरकाराक आमी सादर केल्ली. ही पॉलिसी जावपा फाटल्यान फाटलीं 2 वर्सां सगळ्या असोसिएशन्सा बरोबर वेगवेगळ्यो मिटिंग्स जावन ही पॉलिसी आमी सरकारा कडेन जेन्ना दिली तेन्ना सरकारान ही मान्य करून काल ताजे अंडर एक वेगळें बजेटूय बी प्रस्तूत केलें. हाजो आमकां खूब आनंद आसा आनी म्हाका दिसता हाज्या अंतर्गत बऱ्योचश्यो गोश्टी आतां खंय तरी चालीक लागतल्यो. ताच्याच बरोबर खंय तरी रेग्युलेटरी बॉडी म्हणजे अंडर दीस वेलनेस पॉलिसी एक रेग्युलेटरी बॉडी वील बी फॉर्म्ड, आनी ताज्या अंडर आमी पळयता की सीझन टायमार जेन्ना फॉरेनर्स येता ऑर जेन्ना इनबाउंड टुरिस्ट येता त्या टायमार बरेचदा इतर काही स्टेटींतल्यान वेगवेगळे तरेचे मशरूमींग जावन थेरपिस्ट आसूं नाका ते सेंटर्स ओपन केली वता, जेणे करून खंय तरी स्टेटीकूय बी ते मारक आनी खंय तरी पेशंट जे येता आपल्या भावनेन जे पेशंट येता आयुर्वेदा खातीर किंवा योगा खातीर जे पेशंट येता तांकां खंय तरी तांचें एक्सप्लॉयटेशन जातालें, आनी तें एक्सप्लॉयटेशन जावचें न्ही अशें म्हणून आमी ही पॉलिसी एक्चुअली सजेस्ट केल्ली. कारण एक रेग्युलेशन आसचें, एक्रिडिटेशन मेळचें, आनी हांगाचे जे वेलनेस सेंटर्स आसा जे हू आर प्रॅक्टिसींग रियली ऑथेंटिकली, जे इतल्या वर्सां पासून इतल्या प्रॉपर BMS, MD जावं BMS योगा वेगवेगळे प्रोग्राम्स म्हणजे वेगवेगळे शिक्षण घेवन, प्रोफेशनल शिक्षण घेवन जेन्ना भुरगो एखादो भायर पडटा तेन्ना तांकां जेन्ना तो प्रॅक्टीस करपाक वता तेन्ना ताकाय बी ताजो ह्या वेलनेस पॉलिसीचो वाव मेळटलो. एक्रिडिटेशन आनी रेग्युलेटरी बोर्डाचो जो निर्णय कालच्या बजेटान जालो ताच्या खातीर आमची सगळी आयुष फ्रेटर्निटी, आमचे ऑनरेबल CM डॉक्टर प्रमोद सावंत, तशेंच गोवा सरकार आनी सगळे टुरिझम मिनिस्टर, हेल्थ मिनिस्टर हांचे सगळ्यांचे अभिनंदनूय करता आनी तांकां खूब देव बरें करूं म्हणटा. तशेंच आयुष डिरेक्टरेट जावपाचें काल डिक्लेअर केलां. सो आज पर्यंत आयुष सेल आशिल्ले जे अंडर हेल्थ मिनिस्ट्री येताले, पूण आतां आयुष डिरेक्टरेट सेपरेट जाल्ल्या कारणान वेगवेगळे वेलनेस आसूं, आयुर्वेद आसूं, योगा आसूं, हाका वेगवेगळे तरेच्यो म्हणजे रिसर्च जावं किंवा वेगळे कॅम्प्स आसूं किंवा ग्रासरूट लेवला पर्यंत पावपाची जी गरज आशिल्ली ती आज अंडर दीस मिनिस्ट्री बऱ्या पद्दतीन जावं शकता, जी आमी बाकीच्या स्टेटींनी पळयता. सरकारान एक आमचेर विश्वास दवरून
कशें जातलें कितें जातलें खबर नाशिल्लें तरी सुद्दां वेलनेस एज अ थीम हाजेर पयल्या वेळार खंयच अशें जाल्लें नाशिल्लें. हें गोंय सरकारान घडोवन हाडलें. तातूंत सगळी बांदिलकी गोंय सरकारान स्वताचेर घेतली आनी आमकां फ्रिडम दिलो की तुमी हें फुडें व्हरात म्हणून. जेन्ना सुवाळो सोंपलो तेन्ना सांगलें तांणी म्हणजे पयल्याय दिसा अनावन्स केलें लास्टूय दिसा अनावन्स केलें की हो सुवाळो परत परत गोंयांत जातलो म्हणून दर वर्सा गोंयांत जातलो. हाजे सारकें सक्सेसफूल निर्णय म्हणजे हाजे सारको सक्सेस म्हणटा तो खूब कमी आसा की एकदां केल्ल्या सुवाळ्यान इतली ताजी प्रचिती जाली की आज सरकारानूच वेलनेसा खातीर बजेट स्कीम अप्लाय केली. हें खंयच अजून पर्यंत घडूंक नाशिल्लें हें पयले खेपे गोंयांत घडटा आनी हाका सगळ्याचो पाठिंबो आमच्या सीएमान दिवन आमचे सगळे वैद्यगण जे आसात हांगासर हांकां सगळ्यांक प्रोत्साहन केलें आनी आव्हानूय दिलें की तुमी हें फुडें व्हरून जगाच्या पातळीचेर अशें दाखोवन दियात की आयुर्वेद हें शास्त्र केवळ व्याधी थांबोवपाक किंवा व्याधीचेर कवर करपाक न्ही तर लोकांची भलायकी पयली मेंटेन करपा खातीर आसा. हो खूब मोठो विचार जालो आनी वेगळें क्षेत्र गोंयांत निर्माण करुया आनी जें आमचें स्वप्न आशिल्लें गेल्या 32 वर्सां ताका तें साकार जालें आनी खूब आनंद भोगता हें सांगपाक की अशें खंयच्याच हो आनंद कोणाकूच कळचो ना. कित्या खातीर तर बाकी सगळ्या स्टेटींनी आयुश ऑलरेडी इस्टॅब्लिश्ड आशिल्लें. आमच्या गोंयांतूच हें इस्टॅब्लिश नाशिल्लें. आतां हें वेगळें जातकच कितें जातलें हें क्षेत्र वेगळें जातकच आमी जे सद्या कॉमन एका डायरेक्टरेटीच्या अंडर आसा ती डायरेक्टरेट वेगळी जावन आमकां आमचे निर्णय घेवपाक वेगळ्या लोकांक विचारचें पडचें ना. वेगळ्या लोकां कडेन वेगळ्या डायरेक्टरेट कडेन वचचें पडचें ना. आमचोच डायरेक्टर आसतलो जाका सगळ्यो स्किमी लागू करूंक मेळटल्यो एज वेल एज जाका अधिकार आसतलो की आयुर्वेद क्षेत्रांत जितले दोतोर काम करतात तांची विचारपूस करून तांकां कितें डिफिकल्टीज आसा ह्यो पळोवन इजिली सगळ्यो स्किमी पास करून दिवपाक जाय. तिसरी गजाल अशी आसा की आयुर्वेद हो क्षेत्र खूब व्हडलो जरी आसलो आज पर्यंत जगाचेर खूब कमी गेल्लो. मोदी सरकार येतकीच ह्या क्षेत्राक इतली चालना दिली की आज वेगळ्या वेगळ्या देशांनी आयुर्वेद कॉलेजां इस्टॅब्लिश जाली. वेगळ्या वेगळ्या देशांनी आयुर्वेद सिस्टम इस्टॅब्लिश जाला आनी हाज्या खातीर आमचो गोंयचो दोतोर कितलो तयार आसा हें म्हाका सांगपाक खूब गर्व दिसता की अनेक दोतोर जे आमच्या कॉलेजींत शिकल्यात हे फॉरेन पेशंटांक ट्रीट करतात एज वेल एज वेगळ्या वेगळ्या देशांनी वचून थंयी प्रॅक्टीस करतात. पर्संटेज जर तुमी पळयशात बाकीच्या सगळ्या स्टेटी पेक्षा गोंयची पर्संटेज सगळ्यांत चड आसा आनी हाचें एकमेव कारण आमकां आमचें शास्त्र उलोवपाक शिकयल्यात आनी आमचे कडेन ती एबिलिटी आसा फॉरेनान वचून लोकांक सांगचें आमचें शास्त्र कितलें बरें आसा तांकां कन्विन्स करचें. आज म्हज्या सारको सादो मनीस गेली 20 वर्सां इंग्लंडान प्रॅक्टीस येवन वचून आसता प्रॅक्टीस करून. तशेंच म्हज्या बरोबरचे हांगासर अनेक दोतोर आसात जे प्रत्येक जाण एका एका देशांत तरी वचून कितें तरी तांणी निर्मिती केल्ली आसा आयुर्वेदांत. तांचे एक विशिश्ट विभाग आसा एडवान्स सेंटर फॉर ट्रिटमेंट रिसर्च एंड एज्युकेशन इन कॅन्सर एट्रेक. ताका युनियन गव्हर्मेंटान सेंटर ऑफ एक्सलन्स इन इंटिग्रेटीव ऑन्कोलॉजी हाचो दर्जो दिलो. ताचे नंतर आमी तांचे जे डॉक्टर्स आसा फुडाकारी आसा तांकां गोंयांत आपयले. तांचे वी हॅड लॉट ऑफ डिस्कशन्स वीथ देम आनी फायनली लास्ट इयर सप्टेंबरान आमी एक MOU करार सायन केलो. तातूंत 3 पार्टीज आसा. एक म्हणल्यार डायरेक्टरेट ऑफ हेल्थ सर्विसीस गव्हर्मेंट ऑफ गोवा, दुसरी पार्टी हातूंत आसा टाटा मेमोरियल हॉस्पिटल आनी तिसरी पार्टी आसा ऑल इंडिया इन्स्टिट्यूट ऑफ आयुर्वेद जे हॉस्पिटल आसा तारगेट. आनी त्याच्या अंतर्गत आमी 2 गोष्टी ऑलरेडी चालू केल्ल्यो आसा. एक म्हणल्यार क्लिनिकल OPD एवरी मंथ लास्ट 5-6 म्हयने जाले आमची एक OPD जाता म्हयन्यान एकदा ऑल इंडिया इन्स्टिट्यूट ऑफ आयुर्वेदा. तातूंत आयुर्वेदीक डॉक्टर्स होमिओपॅथीक डॉक्टर्स आसतात फिजिकली प्रेझेंट. तातूंत टाटाचे जे ऑन्कोलॉजिस्ट आसा किंवा रेडिओलॉजिस्ट आसात ते ऑनलायन असतात. आमचे गोंयचे एक ऑन्कोलॉजिस्ट डॉक्टर शेखर साळकरय फिजिकली प्रेझेंट असतात. आयुर्वेदीक कॉलेजीचे डॉक्टर असतात, न्यूट्रिशनिस्ट असतात, बाकीचे वेरियस टायप ऑफ ट्रिटमेंटचे डॉक्टर्स असतात.
बसून एक जॉईंट ट्युमर बोर्ड आमी एस्टाब्लीश केला आनी सगळे डॉक्टर बसून त्या कॅन्सर पेशंटाक त्या टायमार वॉट वील बी द बेस्ट ट्रिटमेंट हाजो सल्लो दिता. जवळ जवळ आमी आतां म्हणल्यार 45 पेशंट्स पळयल्ले आसा. तुका फक्त एकच वराचो गॅप मेळटा, टायम मेळटा, कित्याक टाटा मेमोरियल हॉस्पिटलाचे डॉक्टर्सांक आमी खूब वेळ दवरपाक शकता. पण तरी हो उपक्रम चालू आसून आमी जवळ जवळ 40च्या वयर पेशंटाक सल्लो दिल्लो आसा. सो इंटिग्रेटीव ऑन्कोलॉजीचो कॉन्सेप्ट नवीन आसूं पण खूब बरो कॉन्सेप्ट आसा. आनी परत एकदा हांव आमच्या CMाक थँक्यू म्हणटा, कित्याक तांची संकल्पना आसलेली, तांच्यांनी तेंको दिलो आनी काल खंय ना जाल्यार खंय बजेटान सुद्दां हाजो उल्लेख जालो, खंय ना जाल्यार खंय ताका स्पेशल एक डेडिकेटेड फंड अवेलेबल जालो. आतां आमी दुसऱ्या टप्प्यान तातूंत कितें रिसर्च जावपाक शकता ताजेर आमी भर दितले आनी निश्चित जे कॅन्सराचें प्रमाण गोंयभर पण जे राष्ट्रीय स्तराचेर वाडटा ताका आयुर्वेदाचो किंवा ऑल्टरनेटीव मेडिसिन्साचो एक बरो मोठो तेंको मेळटलो आनी खंय ना खंय पेशंटाक खूब तेजो फायदो जातलो. आमची आयुष पॉलिसी 2026 ही अनाउन्स केल्ली आसा. म्हाका दिसता एक खूब गरजेची अशी काळाची गरज आशिल्ली, जी आयुष डॉक्टरांची गरज आशिल्ली ती एक म्हाका दिसता पूर्ण जाल्ली आसा. हांवें आतां प्रॅक्टीस सुरू केल्या 20 वर्सां जालीं. हांव आमच्या आयुर्वेदीक कॉलेजीचो पयल्या वेतीचो पयलो स्टुडंट आनी म्हाका खबर आसा जेन्ना आमी पास आवट जाले तेन्ना आमकां आमचें एकच ध्येय आशिल्लें की क्लिनीक ओपन करपाचें, पेशंट पळोवपाचें आनी आपली उदरगत करपाची. पण ही आतां जेन्ना ती पॉलिसी जी अनाउन्स जाल्ली आसा, संपन्न जाल्ली आसा, म्हाका दिसता तांणी कितें खूब फाटो ओपन केल्ले आसात. म्हणजे एक भुरग्यांची जे आमचे आतां कॉलेजींतल्यान जे ग्रॅज्युएट पास आवट जातलो तांचो एक दुसरे प्रकारे दृश्टिकोन जातलो. म्हणजे स्वता कशें आपूण पांयाचेर उबें रावपाचें. आतां पयलें आसा की आयुष डॉक्टर आसून सुद्दां आमी गव्हर्मेंट सर्विसा कडेन धांव मारता, पण तशें जावचें ना आतां. प्रत्येकान म्हाका दिसता आतां वेलनेस पॉलिसी जशी घोशणा केल्ली आसा, प्रत्येक जाण म्हाका दिसता आपलें वेलनेस सेंटर कशें उबें करपाचें आनी फुडें आपल्या पेशंटांक कशें बरें करपाचें. म्हणजे सरान आमचे डॉक्टर निलेश कोरड्यान प्रिंसिपलान म्हणलेलें आसा की पयलींचें आमचें कशें आशिल्लें की पेशंट आयलो ताका ट्रिटमेंट करपाचें आनी ताका बरो करपाचो. पण हें ट्रिटमेंट करचे पयलीं तो कसो बरो जावचो ना हाजो विचार कोणी केल्लोच ना. आनी हें म्हाका दिसता गोंयच्या गव्हर्मेंटान पहिल्यांदा म्हाका दिसता हाजो विचार केल्लो आसा आनी असो केल्लो आसा की आतां आमकां जानेवारीनूच आमची समिडीन एक्सपो जालो आनी आज एप्रिलान ही पॉलिसी आमची अनाउन्स जाता. म्हणजे सरान प्रमोद सरान डॉक्टर प्रमोदान इतले फाटोफाट म्हणजे एकदम तत्पर अशें डिसिजन घेतलें आसा, कित्याक ही नोज इट इज द नीड ऑफ द आवर. आनी अशेंच ही पॉलिसी आतां म्हाका दिसता फुडें सरतली. आमी सगळीं हाका तेंको दिता आनी हांव खरेंच आमचे डॉक्टर प्रमोद सावंत तोखणाय करता की तुमी एक बरें डिसिजन घेतलें आसा. आनी आमचे आयुष डॉक्टर जितले आसात, नॅचुरोपॅथी, फिजिओथेरपी, होमिओपॅथी, आयुर्वेदीक कितें आयुष डॉक्टर जितले आसात आमचो तुमकां सगळ्यांक तुमकां तेंको आसतलो आनी तुमी अशेंच फुडें सरतले. Subscribe to our YouTube channel and follow us on our social media platforms for the latest updates and content.